म्हणजे विशेष करून स्कुलाचे भुरगे सकाळी 8 वरांचेर स्पोर्ट्स पळोवपा खातीर ते हांगासर आसा. म्हाका दिसता सगळ्या वेन्यूचेर म्हणजे सगळे इव्हेंट पळोवपाक अशाच पद्दतीन ही गर्दी गोंयकारांची आसतली. आज खूब खोस भोगता. गेली 10 वर्सांचे गोंयकार वाट पळयताले नॅशनल गेम्स जातले ताजें आज इनॉग्रेशन करता आसतना म्हाका खूब आनंद जालो. निश्चित रित्या 37 नॅशनल गेम होस्ट करपा खातीर ज्या पद्दतीचो एक वातावरण गोंयांत तयार जाला, सगळे जाण वेगवेगळ्या वेन्यूचेर सगळी कडेन सगळ्यांचें स्वागत करपाक आसा आणि आयज सुरवात जाली 9 नोव्हेंबर पर्यंत अशाच पद्दतीचें एक स्पोर्टी वातावरण सगळ्याक उरतलें. सर तुम्ही बॅडमिंटन गेम सुद्धा प्ले केले? ऑफकोर्स गेमींग आयलो म्हणटा उपरांत आमी चौगाय जाण बॅडमिंटन खेळ इन्क्लुडींग द मॅडम. सो इट इज एन गूड. म्हाका दिसता डेली खेळप. फिट इंडिया मुवमेंट हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीची जी कॅम्पेन आसा, आपल्याक जर फिट दवरतलो आसत जाल्यार मोबायलाचेर खेळप न्ही, ग्रावंडार खेळप गरजेचें आसा. इट इज माय मॅसेज फॉर ऑल द यूथ टू प्ले ऑन ग्रावंड.